हॅलो फ्रेंड्स, कशी आसा तुम्ही सगळीं? समजता की सगळीं बरी आसात म्हूण? तर आज न्हू आम्ही वेरी इंट्रस्टिंग प्लेसीचेर येयल्या आनी ती जावन आसा सेंट जॅसिंतो आयलंड म्हणून. तुम्ही आमच्या सरावंडींग पळोवपाकूच जाता एक्चुली. ही जावन आसा एक्चुली रिवर जुवारी आनी त्या सेल्यांच्यान एक ब्रिज आहा तो एक्चुली सेपरेट करता, म्हणजे त्या सेल्यांच्यान ते आयलंड एक्चुली हे आहा आनी इनाल्यान ती आहा ती आमी आहा ते दुसऱ्या सेल्यांच्या हायवे सेल्यांच्यान. वेरी इंट्रस्टिंग प्लेस आहा. कित्याक म्हणटा वेरी इंट्रस्टींग? बिकॉज न्हू त्या आयलंडाचेर न्हू जायते आहा पळोवपाक, जायते म्हणजे चर्चीस, चॅपल्स, लायट हावसीस, गोरां आनी स्प्रिंग्स, कितें कितें आहा न्हू सारके, टनल्स बीन आहा. वेरी वेरी इंट्रस्टींग. ताकाच लागून न्हू जेन्ना आमी पिक्चर्स बीन पळयले न्हू ह्या आयलंडाच्या वयर, आमकां सारकें इंट्रस्टींग दिसलें आनी सारकें म्हणजे युनीक आनी जाय. आमी नकल्लीं, आमी जेन्ना वाचलें, नांव आयकललें, आमी सदांच जेन्ना वास्को बीन वयताले न्हू सेंट जॅसिंतो आयलंड म्हणून आमी नांव आयकल्लें, बट इतलें म्हणजे थिंगा हा म्हणून आमी केन्ना चिंतूंक ना. सारकी रीच स्ट्री आनी रीच प्लेस आनी सारकें म्हणजे एक जागो न्हू सारको ब्युटिफूल सेंट जॅसिंतो आयलंड. ताकाच लागून आमी कितें केलें, आयज आमी व्हिडियो करतलींच, बट आमी हिंगा तुमकां आमी येयल्लींच आहा, आमी तुमकां व्हिडियो करून दाखयतली ह्या जाग्याचेर कितें कितें आहा पळय तें. पूण तेज्या पयलीं सदांचेच भाशेन हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की आमचो न्हू कंटेंट तुमी जाणाच, आमी सदांच सांगता पळय डिफरंट डिफरंट व्हिडियोन. एक जावन आसा आमी चड ट्रॅवलींग कोत्ता, आतां आमी सॉंग्सूय स्टार्ट केल्ले आसा, तशेंच सिंगरूय जाल्या आनी रेसिपीसूय कोत्ता मदें मदें. आमचो मिक्स कंटेंट तो, कित्याक आमचें पर्सनल ब्लॉग तें चॅनल. तर आमी कितें कोत्ता तें कंटेंट तुमकां तें पळोवपाक जाता आमच्या यूट्यूब चॅनलाचेर वचून. तुमी यूट्यूब चॅनलाचेर वचून तुमकां जाय पळय ते विडियोज पळोवपाक जाता. ट्रॅवलींग आहाच बिकॉज आमकां ट्रॅवलींगूय लायक, बिकॉज आमकां न्यू न्यू प्लेसी पळोवपाक मेळटा. आनी सांगूंक सोदतालो की जायतो लोक न्हू आमकां सांगतालो, आमकां पर्सनली भाशेन मेळ्ळे आहा आमचे सबस्क्रायबर्स, सांगताले बरें तिंकां लायक जाता, सारकें बरें जाता आनी ते सपोर्ट कोत्ता वय, शेयर कोत्ता वय. तर म्हाका सारकें बरें दिसलें, इतलो मोगाळ आमकां मोग दाखयलो लोकांनी, इतलो मोग दाखयलो लोकांनी आमकां. सो तो मोग पळोवन न्हू आमचे काळी सारके मेळ जाले आनी सारकें बरें दिसलें आमकां आनी आमी चिंतले की आनी तुमकां प्लेसी आनी दाखयतले. सो जो लोक आमकां मोग दाखयता आनी जो लोक आमच्या बाराबर आहा आनी आमकां हें कोत्ता, तेवन तांचे भरपूर आशिर्वाद घालूं आनी तांकां सदांच सांबाळूं म्हणून मागता. पूण जायतो लोक आहा आजुनूय व्यू कोत्ता पूण आमकां सबस्क्रायब करिना, आमकां सपोर्ट करिना, आजून शेयर करिना, जस्ट पळयता आनी वयता, जस्ट कॅरलेस हें कोत्ता, बरें दिसना. बिकॉज कितें जाता, जेन्ना आमी म्हणटा गोंयकारां, गोंयकारां म्हणजे आमी जस्ट गोंयकारां न्हू, आमी गोंयकार आमचें एक घर कशें, तितून आमी सगळीं भावां भयणां कशीं, जेन्ना भावां भयणाचे भाशेन आमी संबंद तशें जियेना जाल्यार कसलो फायदो. सो गोंयकारांनी गोंयकाराक आदार दिवपाक जाय न्हू, तेंच एक आमचो सांगात. सो विसर नाका तें. सो ज्या मनशांनी आजून सपोर्ट करूंक ना आमकां सपोर्ट करा, ओके. तर आतां आमी हो व्हिडियो स्टार्ट करता. आतां आमी हिंगा येयल्लीं आसा एक्चुली, हिंगाल्यानच तो ब्रीज वयता ह्या सेल्यांचो आमी देंवन येयल्लीं बिकॉज हो जागो आमकां बरो दिसलो आनी हिंगासान स्टार्ट करपाक आनी शेडूय आहा आनी मातशें वोत दिसतलें आनी हिंगाच न्हू एक ब्रीज आहा तो मातसो म्हणजे तुमकां दाखोवपाकूय बरो पडटलो म्हणून आनी थंय एक हें आहा, चर्च आहा, ती हांव तुमकां एक्सप्लेन करतलो मागीर. ओरिवा जुवारी एक्चुली हिंगाच बोटी आहा, त्यो बोटी एक्चुली चडश्यो पळयत जाल्यार ऑफ शोर सप्लाय वेसल्स दिसता, ओएसपी म्हणून आसता, ऑफ शोर सप्लाय वेसल्स त्यो म्हणजे ओत्ता ते म्हणजे हाडटा ओत्ता ते वस्तू बीन हें कोत्ता. हिंगा हो क्रॉस हें कोत्ता पळय रिवर जुवारी तो आहा तो सेपरेट कोत्ता हे तो तें आयलंड आनी हो पार्ट. आनी हिंगा भाजीस आहा त्यो ओल्ड भाजीस एक्चुली, त्यो ओल्ड भाजीस न्हू मातशें त्यो कॉलमेलेल्यो आहा. हांव कॅमरा टर्न कोत्ता आनी हांव तुमकां आतां व्यू दाखयता. हे पळय हेंच हांव सांगतालो तुमकां, ह्योच त्यो भाजीस एक्चुली, ह्यो आतां कोलमेलेल्यो आहा पण हिंगा हाडून दवरल्या त्यो एक्चुली, तुमी पळोवपाक जाता पळय आतके. आनी इनाल्यान सावन आमी असोच न्हू ह्यो पळय ह्यो वेसल्स आहा एक्चुली, ह्यो म्हाका दिसता ऑफ शोर सप्लाय वेसल्स पळयत जाल्यार ओ एस वी आनी हेंच एक्चुली रिवर जुवारी आनी हिंगाच तें आहा. अशीं चोयतलीं ही तिंगा वयता आमी. बरें हा मातशें फातर बीन आहा सांबाळचें पडटा. तुमी पळोवपाक जाता होच तो ब्रीज, मागीर रिती जावन आसा चर्च, हो एक्चुली रिवर जुवारी. हिंगासान व्यू बरो दिसता ताका लागून हिंगा तुमकां हाडल्या तुमकां दाखोवपाक लागून. आतां न्हू त्या आयलंडाचेर वचपाक ह्या पाठारसान तो एकूच वाट आहा ती म्हणल्यार हो ब्रीज. ह्या ब्रिजाक नांव पडलां सिल्वर गेट म्हणून. तें सिल्वर गेट नांव कशें पडलें तें म्हाका खबर ना, कोण जाणा जाल्यार सांगा, बट फॉरें म्हणल्यार ह्या ब्रिजाक सिल्वर गेट म्हणटा आनी होच तो ब्रीज ज्या जाग्यार सावन ह्या पार्टसान त्या जाग्याचेर सेंट जॅसिंतो आयलंड त्या जाग्याचेर वचपाक जाता. तर आतां हांव कितें करतलो न्हू त्या ब्रिजाचेर वयतलो आनी तुमकां एक दाखयता म्हणजे थंय कितें आहा पळय तें. आमी ब्रिजाचेर येयल्लीं आसा, तुमी पळोवपाक जाता हो व्यू कितलो बरो दिसता पळय तो. लास्ट टायम तुमकां दाखयल्लो न्हू सकाळ सावन दाखयलो तुमकां हिंगा सावन
आता न्हू हांव वयर येयल्लो आसा. ह्यो बाजीस पळय काय बरो दिसता. आता न्हू हांव तुमकां दाखयता पळय, आमी इनाल्यासानूच येयल्लीं आनी सारकें वसोन न्हू होच तो सारको ब्रीज एक्चुली, होच तो सेपरेट करता आनी सारको सेंट जॅसिंतो आयलंडाचेर पावयता. सो लोक बीन येता एक्चुली हांगा वॉकिंगाक बीन पळयत जाल्यार. हांवें काय बरें दिसता तें पळय हितून सुत्रेन रावलां. आमी सुत्री हाडलेली पावसाक, पूण आतां वताक यूज करूंक पडली आमकां. फायनली न्हू आमी सेंट जॅसिंतो आयलंडान घुसलेली आं. तो ब्रीज क्रॉस केलो, त्या ब्रिजाक आमी सांगलेले पळय तुमकां सिल्वर गेट म्हणटा. तर आतां आमी मातशी शेडाक रावल्लीं आसा आनी आमकां दिसलो सेंट जोझफ वाच आनी थिंगाच आमी थांबलेलीं आसा. आनी फायनली न्हू आमी सांगूंक ना तुमकां एक्चुली सेंट जॅसिंतो आयलंड खूंय पडटा तें एग्जॅक्टली. सेंट जॅसिंतो आयलंड न्हू पडटा मुरमुगांव बे इन साउथ गोवा. आतां वास्को रोड त्या सेल्यांसान वयता न्हू, म्हणजे ऑन द वेज तुमकां बाय मेळतले. आनी चडशी न्हू हें आयलंड न्हू सारकी ग्रीनरीन भरलेलें आसा. बिकॉज अशें म्हणटा की हांव तुमकां सांगता, हिंगा हिस्ट्री थोडी पाटली सांगता. 1927 जे इनहॅबिटंट्स हिंगा लोक रावता न्हू तेणी प्रॉमीस केल्लेलें की ते न्हू आपल्याचे केन्नाच प्लेस सेल करपाक ना म्हणून, ना जाल्यार प्रोजेक्ट्स येवपाक लिजावनूय दिवपाक ना. कित्याक म्हणजे प्रोटेक्ट सारकें आयलंड करपाक, आनी ताकाच लागून आयलंडाचेर तुमकां कांयच हें मेळचें ना, म्हणजे कोणें प्रोजेक्ट्स बीन मेळचें ना, फॅक्ट्रीज बीन कांय कांयच मेळचें ना. प्लेसी सारकी ग्रीनरी आसा. आनी हिंगा न्हू ह्या आयलंडाचेर तुमकां बोट्स, फिशींग बोट्स आनी तशेंच फिशींग ट्रॉलर्स चड दिसतले. सो मे बी आमकां तेजी कम्युनिटीचें म्हणजे कळोन येता, म्हणजे ही कम्युनिटी कशी जियेता पळय ती तेज्या प्रमाणे. तर आमी न्हू आतां डिफरंट लोकेशनाचेर येयल्लीं आसा. तुमकां हांवें सांगलेलें पळय सेंट जॅसिंतो आयलंडाचेर तुमकां चड फिशींग बोट्स आनी तशेंच तुमकां फिशींग ट्रॉलर्स चड दिश्टी पडटले. इपू एक फिशींग बोट येता आनी इनाल्यासान न्हू व्यू बरो येता, तुमी पळोवपाक जाता. हांव कितें करता न्हू कॅमरा टर्न करून तुमकां दाखयता. हे पळय तुमी पळोवपाक जाता पळय फिशींग बोट्स आनी फिशींग ट्रॉलर्स. हे आतां व्यू न्हू काय बरो दिसता. आतां क्लावड्स बीन न्हू पळय तुमी पळोवपाक जाता, ब्लू स्काय आसा आनी थोडेशे क्लावड्स आसा. रेनी क्लावड्स चडशे दिसना. आनी ह्यो तर त्यो भाजी आमी थिंगासान येयल्ली पळय न्हू, त्यो सगळ्यो एक्चुली थिंगा दवरलेल्यो आसा, सगळ्यो कॉलमेल्यो आसा त्यो एक्चुली. आनी इनाल्यानसानूच एक चर्च आसा ती हांव तुमकां दाखयता, हेज्या वयर तुमकां सांगतलो आतां हांव. तुमी न्हू आमच्या फाटल्यान पळयत जाल्यार पळय तुमी पळोवपाक जाता तो ब्रीज. थिंगासानूच आमी येयल्ली आनी जायते न्हू तुमकां क्रॉसीस बीन ह्या आयलंडाचे दिश्टी पडटले. भाजीज बीन तुमकां हांवें तो बॅक कॅमरा करून दाखयल्लो पळय, सारकें बरें आसा हिंगा. आनी आमी न्हू आतां कितें केलां, ह्या चर्चीच्या फुड्यान येयल्लीं आसा. हीच ती चर्च एक्चुली जी हांवें तुमकां मेन्शन केल्ली, तुमकां थिंगासान दाखयल्ली पळय ती. ह्या चर्चीच्या वयर न्हू तुमकां धाकटीशी स्टोरी सांगता. हिंगा न्हू पयली चर्च नासली, एक चॅपल आसलें वय, आनी तें चॅपल बांदलेलें 1731 आनी मागीर न्हू 1731 बांदतकूच हें चॅपल आसलें पळय तें रिबिल्ड करतकूच 1789 तें रिबिल्ड केलें. आनी मागीर न्हू जसो लोक वाडटा आनी जायते म्हणजे एक प्लेसीचेर लोक येता, सो तेणी कितें केलें तें चॅपलूय वाडयलें आनी तें केलें 1830. आनी मागीर कितें केलें, चॅपल आसा ती चर्च कन्वर्ट केली. जशी हा पळय ती तुमी पळयतल्यात न्हू ती केली 16 एप्रील 1853. आनी ही चर्च न्हू भेटिल्ली आसा इज ती सेंट हायसिंथ ऑफ पोलंडाक. सेंट हायसिंथ तो एक सेंटूच आनी ती भेटिल्ली आसली डॉमनिकन फादर्सान. आतां न्हू सेंट हायसिंथ ह्या चर्चीचो आमी म्हणटा पात्रॉन, तसोच ह्या आतक्या आयलंडाचोय पात्रॉन जावन आसा सेंट हायसिंथूच. तर हिंगा न्हू एक फिस्ट जाता सेंट हायसिंथाचें, तें जाता सप्टेंबर लास्ट संडे ऑफ सप्टेंबर. मोस्टली न्हू जे लोकल्स आसा न्हू ह्या हेका म्हणटले सेंट हायसिंथ कॅथेड्रल म्हणून. सारकी बरी आसा न्हू म्हणजे एक स्ट्री पळयत जाल्यार. आनी हिंगा एक चॅपलूय आसा न्हू, एक चॅपल आसा हिंगाच न्हू एक दुसऱ्या जाग्याचेर. आतां हांव न्हू त्या सिल्यांसान येयल्लो आसा मातसो भितर. तुमकां हांवें ती चर्च दाखयल्लीच आसा पळय, हांवें तुमकां सांगलेलें हांवें हांव तुमकां चॅपल दाखयतलो म्हूण. पूण तेज्या पयली न्हू हिंगा एक सिमेट्री आसा हिंगाच, म्हणजे आमी जाणा न्हू एक चर्चीकूच भेटयल्ली सिमेट्री उत्ता. आनी न्हू ह्या आयलंडाच्या वयर तुमकां आनीक हांव मातशी म्हायती दिता हिंगा कितें कितें आसा पळय तें. हिंगा चर्च आसा तुमकां दाखयल्ली आसा हांवें, सिमेट्री तुमकां दाखयतलो हांव आतां मातशें कॅमरा टर्न करूं बिश्टो. एक चॅपल आसतलें हिंगा तें भेटयल्लें हांव तुमकां सांगतलो थिंगाच वचोन. लायट हावजीस आसा, ओल्ड लायट हावज ते सारके पोर्चुगेज टायमाले. आनी हिंगा न्हू घरां पळय तुमी पयशात न्हू नेटीव गोवन्स तेंची पयशे न्हू ती एक पोर्चुगेज आर्किटेक्चर कहो येता, म्हणजे सारकें म्हणजे एक पोर्चुगेज घरां कशीं सारकी ओल्ड टायप. एक आसा ओल्ड स्प्रींग म्हणून आसा हिंगा, तोय तुमकां हांव सांगतलो. हिंगा न्हू पळोवपाक जायते आसा. आमी न्हू कितें करता, लोकल्सां कडेन मेळतली आनी इचारतली हिंगा कितें कितें आसा पळय तें. आनी आमी कांय पळोवपाक मेळता तुमकां दाखयता त्या प्रमाणे. तर आतां आमी कितें करतलीं, चॅपला कडेन आतां वयतलीं, पूण हांव कॅमरा टर्न करूं पळय तुमकां हांव व्यू दाखयता. हीच ती सिमेट्री. आमी न्हू ह्या सेल्यांसान येयल्ली तेन्ना आमकां ही दिश्टी पडली, सो आमी हिंगा थांबले तुमकां दाखयता पळय.
आता न्हू आमी हिंगासान वयतली. आतां आमकां वयता तेन्ना मातशें डिफिकल्ट जालें कॉपेल सोदपाक, बिकॉज चॅपल मातशें म्हजे लोक म्हणटा हिंगा मातशें डिफिकल्ट, दोंगरार आहा वय. सो वाट भाशेन म्हणजे तेणीन आमकां सांगलें अशें अशें वचपाक जाय, पूण आमकां ते रोड्स न्हू मागीर ऑन द वे जायते ह्या सेल्यान त्या सेल्यान वयता. वय गूड फ्रायडेकूच येता वय ह्या कॉपेलान. आनी आतां म्हणटाले ते कितें पावसाचो मातशें स्टार्ट जाला न्हू, झाडां चड आसतली. सो आमी ट्राय कोत्ता एक्चुली ह्या सेल्यानसान वचोन, कित्याक वय मातशें सुनसान आहा. पेटे येता येता, मातशें डेंजर म्हणटा तो बिकॉज रान आहा म्हणून. आनी थिंगाच न्हू चॅपला कडेनूय लायट हावजूय आहा. आनी एक तुमकां मागीर दाखोवपाक ती स्प्रींग स्प्रींग इजिली दाखयतलो. पूण एक फावट आमचें सक्सीड जालें न्हू हिंगासान, तुमकां हांव कॉपेल दाखोवपाक पावतलो. आनी प्लस लायट हावज हांवें थिंगा हिंगासान वय येता ते बेटे न्हू. यो एकलो येता आमच्या सांगा ती गायड करपाक. यो यो मात सपोर्ट करपाक, बिकॉज ते म्हणटाले कितें मातशें सोरपाचें बीन डेंजर आसता हिंगा मातशें जिवाणें वय. पावले बरो बरे भाशेन, देवा तूं पाव आमकां. बाबा कितल्या दोंगरार आहा सारकी, आमी चडोवन चडोवन वयता. हें पळय तें येता बॉडी घेवन बरें सान. तुमी पळोवपाक जातले पळय तिंगा कितल्या पयसान दिसता पळय तें गन कोय मेवला, बिकॉज मातशें डेंजर म्हणटाले ते. आमी ट्राय कोत्ता तरीपणी, एकूच तें लोकेशन आमकां लायक आहा बिकॉज तिंगा न्हू तुमकां हांव सांगता तिंगा कितें कितें आहा पळय तें वेरी इंट्रस्टींग आहा. थिंगाच फावतकूच तुमकां सांगतलो हांव. हय ते पेटो येना तो गेलो पोत्तून वय. हे पळय येता बाबडे. सो आतां पावत येयली, बरें चोट्ट्यो चडच्यो पडटा इतलें चिंतूंक नासलें आमी, दोंगरार इतलें आसतलें म्हणून व्हडलो दोंगर. सो स्टेप्स जाले, पूण आमी पळोवपाक जाता व्यू न्हू बरो आहा दोंग हेचो दोंगरार सान हितूकूच. मातशें आमकां तो हे वचपाक जाय पूण ह्या सेल्यान सान आनी, पूण हांव न्हू कॅमेरा टर्न करून तुमकां दाखयता तो व्यू. पळय हिंगासानूच येयल्ली आमी, आनी हो तो तुमकां सांगतालो पळय आं हिंगासान कांय बरें दिसता पळय. सो फायनली आफ्टर सो मच चलोन आमी पावत येयली हे तें चॅपल थिंगा सारकें. ताका म्हणटा एक्चुली चॅपल ऑफ सेंट डॉमनीक म्हणोन, सेंट डॉमनीक्स पिटर एन्ड पॉल, सेंट डॉमनीक्स पिटर एन्ड पॉल तें चॅपल. तें आमकां लोकांनी सांगलेलें एक्चुली वचनाका म्हणोन. ती कितें म्हणटाले म्हणजे रान बीन जालां आसतलें आतके वय, रान बीन जालें आनी थिंगासानूच मातशें हें आहा वय कितें म्हणटा तें सोरोप बीन आसूंक शकता वय. मातसो सावडेक वयता. ओतूय येयलें वय हिंगा न्ही पळया कितें फ्रुट्स पडलेलीं आसा जायती, मातशें तें माकोड बीन येता आसतलें. हिंगाच तें पळय चॅपल हांव मातसो लागीं येयल्लो आसा. हेंच तें चॅपल ऑफ सेंट डॉमनिक्स पिटर एन्ड पॉल. आनी हें चॅपल अशें म्हणटा हिंगा अंडरग्रावंड टनल आहा वय, जो अंडर वॉटर्सान क्रॉस जावन जिजस नाजारेत चॅपल सिरदांव थिंगा भायर सोदता वय, जिजस नाजारेत चॅपल सिरदांव. आनी त्या सेल्यानूच एक लायट हावज आहा, हेंच तें चॅपल ऑफ सेंट डॉमनिक्स पिटर एन्ड पॉल अहें म्हणटा हें. आनी थिंगाच न्हू अहें पयशात जाल्यार तुमी हो तो फुटबॉल ग्रावंड आनी येते ते पळय ओल्ड पोर्चुगीज लायट हावज. आतां बरें दिसता हिंगा झाडां बीन येवंक ना, म्हाका दिसता झाडां बीन येता आसतली हिंगा न्हू. म्हाका दिसता सेंट डॉमनीक आहा भितर आनी ताच्या सायडीच्या सान ऑल्टराचेर पिटर आनी पॉल आसतलो. हिंगा न्हू मातसो विंडोज ओपन आहा ह्या सेल्यान सान, तुमकां आत घालून दाखयता हां कितें आहा पळय तें. हें पळय हेंच तें चॅपल ऑफ सेंट डॉमनिक्स पिटर एन्ड पॉल, हें तें मेन ऑल्टर तेजें. आनी थिंगाच कितें अंडरग्रावंड कितें टनल आहा तें हिंगासान दिश्टी पडना, पण हिंगाच तें पळय बर्ड्सांचो बीन आवाज येता. तुमकां हांवें दाखयलो पळय भितरल्यानसान व्यू, हिंगासानूच कितें सायडीच्यानूय कितें आहा तेजो पार्टूच. आतां अंडरग्रावंड टनल हुंय आहा तें तुमकां सांगूंक शकना, बट चॅपलानूच आहा तें मात तुमकां सांगूंक शकता. आमी एक्चुली तुमकां चिंतलेलें की थिंगा ओल्ड पोर्चुगीज लायट हावज आहा न्हू, हें पळय तुमी पळोवपाक जाता मातशें. आमी चिंतलेलें की तुमकां दाखोवपाक तें, बट वे एक्चुली पावस पडून झाडां बीन सारकीं येयल्लीं आसा, कांट्याचीं झाडां आहा तिंगा वसोंक मेळना. पळय तरी पूण जाता जाल्यार, पण हांव कितें करता तुमकां हिंगासानूच दाखयता, तुमी पळोवपाक जाता मातशें दिश्टी पडटलें पळय तुमकां. इतींग आहा तें पयलें दाखलां ना तें म्हणटा तेणें चॅक करून येयलें ऑलरेडी, तीं सारकीं झाडां दाखलेलीं आहा. हें पळय चॅपल थिंगाच तें एक्चुली ओल्ड पोर्चुगीज लायट हावज आहा, दाखोवपाक शकना थिंगासान बिकॉज झाडां येयल्लीं आसा. हीं हिंगाच तें एक्चुली ब्लॉक जाल्लें आसा सगलें. आनी हिंगाच तें एक्चुली हें पळय ओल्ड पोर्चुगीज लायट हावज ना, झूम करीत जाल्यार मातशें हें येतलो म्हणजे ब्लरी कहो येतलो म्हणून ट्राय करता. पळय तुमी झूम करूं ट्राय करता, हय मातशें दिसता पळय तुमकां. सो तेंच तें ओल्ड पोर्चुगीज लायट हावज. तर आमी न्हू आतां ऑलरेडी तुमकां दाखयल्लें आहा पळय लायट हावज आनी प्लस तें चॅपल. वयर सावन आमी येयलीं येता तेन्ना न्हू आमकां मातशें रुइन्स दिसले, चडशें म्हाका दिसता ह्या घराचेच रुइन्स. सारकें सरप्रायजींग एक्चुली पळयत जाल्यार, कितें न्हू आमी जशें जशें वयतात न्हू ह्या आयलंडाचेर आमकां जायत्यो वस्तू म्हणजे दिश्टी पडटा.
आणि तसेच आमच्या लोकल्सही सांगता. आता पोया थोडी थोडी हिंगा, आता आम्ही न आम्ही सांगलेल्या पोय नेटिव्ह गोवन्स पोर्चुगीज हाऊसीस, म्हणजे पोर्चुगीज आर्किटेक्चर तसं हा पण ते हाऊसीसांचं पण जायचं त्याने कन्स्ट्रक्ट केल्या. माझे बंगले बीन काढले ते माझे ती सोबिताय गेली. मग थोड्या थोड्या जाग्यांचेर हा आसा. हे पळय तुम्ही पोवपाक जाता नेटिव्ह गोवन पोर्चुगीज आर्किटेक्चर कहे हे एक घर आमकां दिश्टी पडले. आणि तशेंच न्हू हे पळय एक भाशेन दिसता हिंगाच पळय एक बालकांव बीन बरो आहा नेटिव्ह गोवन पोर्चुगीज आर्किटेक्चर एका म्हणटा अह. आणि ह्या सल्ल्यानच न्हू आणि एक आहा पळय क्रॉस का भायल्यान घराच्या सगळें बरें दिसता. हे पळय म्हणजे व्हडल्यो वस्तू न्हू पळोवपाक वेरी सारक्यो बऱ्यो दिसता. आतां आमी हिंगा स्प्रिंगा कडेन येयल्लीं आसा. हें ओल्ड स्प्रिंग म्हणटा तुवें म्हज्या सरावंडींग पळोवपाक जाता. हिंगा मातसो वयर येयल्लो आसा हांव पळय हिंगा सावन सकोलसान. तर हांव कितें करता मातसो वयर वयता आनी तुका दाखयता. पिजन्स गेले हेंच तें ओल्ड वॉटर स्प्रिंग सारकें. आनी कितें करता न्हू लोक बीन न्हू हिंचें उदक बीन पिवपाक बीन यूज करता. बरो आहा पळय तिंगा क्रॉस बीन आहा आनी ओल्ड वॉटर स्प्रिंग लोक न्हाता बीन आसतलो न्हू. पळय डीप खंय दिसता तें मातशें क्लीन कशें दिसना बट अंडर वॉटर बरें आसतलें. आनी थिंगाच न्हू पळय तुमी पळोवपाक जाता बांय आहा म्हणजे बांय आहा म्हणजे अंडर वॉटर बरें आसतलेंच न्हू. हे पळय हेंच तें म्हणटालो आं ओल्ड वॉटर स्प्रिंग सद्या क्लीन कशें दिसना बट अंडर वॉटर तरी बरें आसतलें बिकॉज हिंगाच न्हू बांय आहा तुमी पळोवपाक जाता. ताका लागून हांव म्हणटा कित्याक हें बरें आसतलें म्हणून. आनी थिंग आतां थिंग आहा पळय क्रॉस आहा. सो फायनली न्हू म्हाका दिसता व्हिडियो व्हडलो जालो. तुमकां हांवें जायतें दाखयलें. हांवें दाखयलें तुका चॅपल चर्चीस मागीर ओल्ड लायट हावस मागीर पोर्चुगीज हावसीस थोडे उरलेले आहा चड ना आतां पयत जाल्यार. जशें हांवें वाजलेलें न्हू तशें म्हाका इतलें मेळोंक ना. सिमेट्री तुमकां दाखयल्ली चॅपल आनी स्प्रिंग ओल्ड स्प्रिंग आसलो पळय तो. आनी हितून आमकां एक मातसो थोडो गिफ्टूय मेळ्ळो आहा पळय तुमी पळोवपाक जाता एक धाडोड ही धाडटा येयली फोडले. कित्याक आयज सारकें आमकां इतलें टायर्डनस फील जालें कित्याक बिकॉज एक ओत आसलें सारकें इतलें फोतकोतो ओत. सेकेंड आमकां इतलें चोडचें पडलो तो दोंगोर आनी ते दोंगोर चडटा चडटा फाटल्यान सावन ती कुसां येतोपता थिंगा आनी आमकां दिलें पळय कीस दिवन गेली राशेनी शे. एक जाग्याचेर बिश्टे उबे रावल्या पुरो मस्किटोनी सारके येवन येवन कीस दिता इनाल्यान आदीक दिता तिनाल्यान ताका दिता. पळय म्हाका काना फाटल्यान बी सारकी माखां पडली. हे पळय पोल्याक बीन दिला हय पोल्याक बीन तिका फास्ट फाशे करता तिची फास्ट फाश कुसान दिसता व्हडलें मेळना न्हू हय ताकाच लागून. सो हेंच न्हू आमी आतां व्हिडियो सोंपयता. तुमचो सपोर्ट मागता. लायक करा कमेंट करा आनी सबस्क्रायब करा. कमेंट करून तुमी सांगा की आयचो ब्लॉग तुमकां कसो दिसलो पळय तो. आनी कमेंट करून न्हू तुमी आमकां सजेस्टूय करपाक जाता प्लेसी की कोल्ल्यो प्लेसी तुमकां आनी पळोवपाक जाय पळय त्यो. स्पेशली उल्ल्यो प्लेसी हें करा की ज्या जाग्याचेर न्हू म्हजी हिस्ट्री आसता आनी लोकांक पळोवपाक लायक जातले पळय ते. वय गोवमेंट प्रोटेक्ट केलें आनी अहें गो बिश्टे म्हणजे लोकल्स बीन आसता न्हू म्हणजे तांकां खबर आसता आपल्या गांवांत कितें कितें आसा तें. वय थोडे आसना न्हू पोर्चुगीज हे म्हणजे गोवमेंट अंडर थोडे आसना. आनी वय आनी आमकां सबस्क्रायबूय करा बिकॉज सबस्क्रायब करतकच न्हू आमकां मोटिवेशन मेळता आनी उरपा येता व्हिडियोज करपाक. आनी तशेंच आमी तुमी जाणा ऑलरेडी आमी कितले त्रास घेतात पळय ते व्हिडियोज करपाक पळय कितली माका आनी सारकी टायर्डनस. सो आमकां सपोर्ट करा आनी सबस्क्रायब करतकूच तो बॅल आयकन आसता न्हू तोय प्रेस करून दवरा बिकॉज जेन्ना आमी नेक्स्ट टायम व्हिडियो घालतली न्हू तुमकां नोटिफाय जातले. तर आमी आतां नेक्स्ट व्लॉगान मेळची.